भाग्यवान कुर्सचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळान देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना एक भासोणी अशी आसा. मगशे न्हू हो सकाळचो वेळ देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरया. देवाच्या उतरान आमकां सकत मेळटा. आज आमी वाचता किर्तनांत 22:30 ओळी 21 पळय. साम चॅप्टर 31 वर्स 21 अशें म्हणटा. सदैव जावं सर्वेस्पोर कित्याक हांव अडचणेंत आसतना आपल्या मोगाची विस्मिता ताणें म्हाका दाखयल्यात. अशें उतार म्हणटा की सदैव जावं सर्वेस्पोर कित्याक हांव अडचणेंत आसतना ताच्या मोगाची विस्मिता ताणें म्हाका दाखयल्यात. परतून म्हणटा आमकां साम चॅप्टर 33 वर्स 9. साम चॅप्टर 33 वर्स 9. कित्याक तो उलयलो आनी सगळे उपजाले ताणें फर्मयले आनी सगळे अस्तित्वाक आयले. पळय परतून म्हणटा कित्याक तो उलयलो आनी सगळे उपजाले. ताणें उलयले आनी सगळे उपजाले. ताणें फर्मयले आनी सगळे अस्तित्वाक आयले. आज आमकां अस्तित्वाक हाडटल्या देवाक आमी अर्घ दिवया. हो सकाळचो वेळ ताच्या मोगाक अनुभव करून ताका स्तुती आराधना करता आसतना ताची दैवीक काकूत आज आमी अनुभव करया. एक घडी आमचे दोळे धांपया. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता बापा कित्याक तूं आमचो दयाळ आनी काकूतदार विस्वासी मोगाळ बापाय जावन आसाय. कित्याक आमी अडचणींत आसतना आपल्या मोगाची विस्मिता दाखोवन हर एका वेळा तूं आमकां राखताय आनी सांबाळटाय. बापा तुज्या विस्वासी मोगा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. तुज्या कृपे खातीर तुका आमी अर्घ दिता. तुज्या दयाळ काकुती खातीर आज आमी तुका अर्घ दिता. आमी आराधना करच्या देवा तुका आमी स्तुती करता. तुका आमी वाकणटा. तुका आमी दिनवासता. मगाशानू आज एक उतार आमी घेवया. जो आपण शुभार्थान अभिस्वाद 10 जायते पटी उतार आयकला आमी जाल्यार अनेक पटी आयकुया सकाळच्या वेळा. त्या उतरांत आमकां सकल पवित्र आत्मो आमची भितर खंयची अत्रेग आनी ताण आसा त्या प्रमाणे त्या उतराद्वारे आमची काळजां मनां दादूशी करूं दी. आनी थोडी संवयो आसा अस्कत काय अडचण्यो आसा ह्या सगळ्या बंदडी बंद करण्यात हांव ह्या सकाळच्या वेळा आमकां सुटका आनी सडवण लाभूं दी. म्हज्या मगाच्यान फाटल्या दिसांत कंटिन्यू पयण करन आसा. कंटिन्यू पयण
हांव थोडी अद्भुतां अजापां लोकांची टेस्टिमोनी हांव आयकोन आसा गे. कित्याक म्हणल्यार आमी आराधन करच्या देवाचेर आमची संपूर्ण पातयेनी आसूंक जाय. हे सकाळीच्या वेळार म्हज्या मगाचे न्हू आज देवाचें उतर आमकां म्हणटा जो आपण शुभ वार्तांत अविस्वास 10:10 म्हणटा गे चोर येता फकत चोरूंक. चोर कोणाच्या घरा आयला रे चोर व्हरता शिवाय तुमचे कडेन 2 लाख आसल्यार तो घेवन वेता शिवाय आनीक 2 लाख तुमच्या उशाच्या मुळांत ह्या कबटांत तो दवरून वचना, बिलकूल वचना. कित्याक चोराची संवय चोरशी मात्र, देवसराची संवय आमकां पातकान घालची मात्र, देवसराची संवय आमकां नाडची मात्र, देवसराची संवय देवाच्या राजांत ताच्या राजा ओडचे मात्र, देवसराची संवय आमकां ताच्या संवयेंत रेवोड घालची ताची संवय जावन आसा. देवाची संवय हर एक दिसा बरी संवय. कित्याक देव बरो तुमी आयकला जायते वेळ किर्तनांत देव बरो आनी बरें तेच मनशा कुळाच्या जिवितांत तो करता. त्या खातीर हांगा म्हणटा की चोर येता फकत चोरूंक. म्हणल्यार अर्थ देवसार येता हर एक दिसा आमकां विबाड करूंक, नाश करूंक, कुटुंबां तुटोवंक, गरीबकायेन दुबळीकायेन घालूंक, कश्टान घालूंक, अस्कतकाय असमतान घालूंक देवसार आमच्या जिवितांत येवन आमचें जिवीत पिड्डार म्हणल्यार पाड करता. हांगा म्हणटा की पळया विबाड करूंक हांव आयला. जेजू म्हणटा हांव आयला तांकां जिवीत मेळूं. जेजू आयला आमकां जिवीत दिवचे खातीर. कित्याक म्हळ्यार आमी जियेचे म्हण एक बापाची खुशी त्या खातीर आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें धाडले. कित्याक म्हळ्यार कोणेय नाश जायना जावच्याक. आज हे न्ही की वर्सां कश्टान पडायचे म्हणून हांव युके गेल्ल्या वेळार एका भयणीन म्हाका दिल्ली टेस्टिमोनी अशी आसा. ब्रदर लास्ट टायम तूं एप्रिलांत करेजमाच्या वेळार आयले. आमकां एक भुरगें आसलें आनी भुरगें आमकां जाय आसलें आनी त्या रितीन खंय रितीन आसा आमी कंटिन्यू पयस त्या सुवातेर रिट्रीट दवरली. आमी रितीन आयल्या मात्र न्ही हर एक देवाचें उतर कितें दिलां तें बरोवन घेतलें. आमी बरोवन घेवन देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरली. देवाची उतरां पातयेणी दवरली. मात्र न्ही सदांच आमी मागण्यांत भाग घेतले. हर एका आयतारा मिसां वेताले. ब्रदर एक दीस म्हाका अशी निरासपण भोगलें की हांव आनी म्हजो घोव मागणें करता आसतना राती आमी कामांत येवन मागणें करता जावं न्ही आमी दोगांय डिस्कस केलें की देव कित्याक आमचे मागणें आयकना. सडनली तोंड बंद करचे पयलें घोव म्हणा लागलो की देव हर एक दिसा आमचे मागणें आयकता. कित्याक म्हळ्यार तो आमचो मोग करता. देव आयकनातलो. देव जाल्ले वयस जाल्यार लाजरसच्या मरण मेल्ल्या लाजर घेवन ताच्या कुडी परतून जीव दिनातलो. देव आयकनातलो तर 38 वर्सां ताळ्या घेवन आसता व्यक्तीक परतून उठून उबें करिनातलो. देव आयकनातलो. वयस जाल्यार 18 वर्सां पाठीच्या कानार बागवल्या त्या स्त्रीक नीट उबें करिनातलो. देव विस्वासी ऐन टायमार तो आमकां उंच मारतलो. म्हज्या मोगाचें न्हू तितलेंच गोवान सांगलें भारी खुशी. म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें तें उतर आयकता बायले की भारी खुशी लागली. कित्याक म्हळ्यार तिचे भितर इल्लो भावार्थ हाललो भावार्थ दंडलो भावार्थ परतून घट जावंक सुरू जालो. दुसरें सकाळीं अनकम्फर्टेबल कितें जाता म्हण कळीत ना. एकदम उठोंक जायना, बसोंक जायना, एकदम पिडेस्त जाल्ल्या बरी जाली ती. आनी तिणें सकाळीं उठून घोवाक सांगलें रातीक हांवें अशें सांगल्या कारणान ती देवान म्हाका शिक्षा दिली की परतून घोव म्हणालो ना देव आमचो शिक्षा दितलो न्ही. देव आमचो शिक्षा दिवचो वयस जाल्यार आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक धाडन आमकां सुटका आनी चडवण लाभयनातलो. आमी डॉक्टराडे गेली. ती डॉक्टरान चॅकअप केलें सगळें करूंक आनी डॉक्टर म्हणलो परतून तूं फाल्यां ये कित्याक म्हळ्यार ब्लड टेस्ट करूंक जाय. परतून डॉक्टराडे परतून 2 दिसां उपरांत गेल्ल्या वेळार डॉक्टर म्हणालो की तूं 4 म्हयन्याचे गुरवार. म्हज्या मोगाचें न्हू ती कुठा म्हणा लागलें ब्रदर आनी ती म्हाका मेळ्ळी. तेंच्या डिलिव्हरीचो डेट लागीं आयला आनी ती म्हणा लागली की ब्रदर देव विस्वासी. कित्याक आमचे मागणें आमचो देव सदांच आयकतलो. त्या खातीर जुवांपणे शपथ आमी आयकला जायते पटी मागा तुमी घेतल्यात. म्हजे नांव जे कितें माग तूं घेताय पयल्या सुवातेर आमची आशिर्वादां देवसार ब्लॉक करता. म्हळ्यार पाताक ब्लॉक करता. कोणेय माटमंत्र केल्ले करना आमकां ब्लॉक करना ते बेस्ट. म्हज्या मोगाचें न्हू एक वस्त आमचे म्हणले पाताक आमचो म्हणलो दुबाव आमची म्हणले अस्कत काय आमचे म्हणले उण्यापण आमचे म्हणले संवयो आमचे बेसांव ब्लॉक करता. कित्याक म्हळ्यार खेदाळा मागताय तो मोगाळ दयाळ विस्वासी काकुळटा देव म्हणटा की पुता हांव तुका दिवंक तयार आसा. कित्याक हांवें तुजो मोग केला
हांवें तसो मोग केला. एक गडीत हांव तुमकां आनीक सांगूंक आशेता की एक ग्रस्त भुरग्यान दिल्ले ताची टेस्टिमोनी अशी आसली की ब्रदर आमकां कांयच उणें ना. हर एक आमच्या जिवितान आसलें. म्हजो बापूय बरो बिजनेसमॅन, आमी दोगां जाणां चेडवां, आमचे आमकां बऱ्या रितीन पळयला. हांव एका तरणाट्याच्या मोगान पडली. म्हज्या डॅडी मम्मीन कांयच म्हणूं ना, तुका पसंद आसा नो प्रॉब्लम, कंटिन्यू कर. आनी हे चेड्याक इतलें समजयलें, इतलें जाय जालें ताका दिलें, भायल्या गांवांत धाडलें. आनी मात्र न्ही गी वेता वचून जावं न्ही कितेंय संवयेन त्याच्या चड उणें म्हाका दिसलें. आनी हांवूय त्या गांवांत गेली, तें काम करूंक लागली. हर एक सनवार आमी मेळटले, उलयतले आनी कितें तो करता सगळें म्हाका कळटालें. आनी हांव बसून ताचेले उलयताली, भासाभास करतले आमी. आनी ताका कळटा की एक्झॅक्टली म्हाका सत कळ्ळें म्हणल्यार तक्षण तो रडटलो, आय एम व्हेरी सॉरी म्हणटालो. तितलें म्हणल्यार तक्षण आय एम व्हेरी सॉरी, परतून आय लव यू म्हणल्यार तक्षण हांव सगळें डिलीट करतालें. ताचे मुखामळ पळयल्या तक्षण हांव चेंज जावन परतून ताच्या मोगार पडली. हांव कंटिन्यू अशेंच ब्रदर 3 म्हयने आमचें जिवीत अशेंच चलोवन गेलें. तो सूख करते रावता, हांव बक्षिता ताची मुखामळ पळयल्या तक्षण कितेंय म्हज्या काळजांत अशें जाता की सणसुड्यां डिलीट करया. हांवें 3 म्हयने सोंसून बरें केलें. ब्रदर आतां हांव ताचेर गाजर जाला. म्हजो घोव कंप्लिटली चेंज आसा. मात्र न्ही की एक ताचे भितर एक ओलो भावार्थ की देवान म्हाका हें परिवर्तन केलां म्हणल्या विशयान. म्हज्या मोगाचें न्हू ही एक तरणाट्या चल्याची आनी चलयेची एक गडीत जावन आसा. आतां ती काजार जाला. जर विशय हो की भयणीन सांगल्या उतरांत एक डीप गूंड अर्थ आसा. जेन्ना म्हज्या बॉयफ्रेंडाचे मुखामळ पळयताली आनी ताच्या तोंडान आय एम सॉरी, आय लव यू म्हणटालो, हांव सगळी डिलीट करताली. आज आमी काजार जाल्या, आज विस्वासी जावन आसा. मोगाचें न्हू एक मनशाच्या जिवितान एक भयणीन ह्या चेड्याचे मुखामळ पळोवन सगळी डिलीट करून विसरला जाल्यार आमचो देव, काकुळदार देव, विस्वासी देव, मोगाळ देव आमी केल्ली हर एक सुखी म्हज्या मोगाचें न्हू. आज आमी कितली सुखी केला जावं आमचे मुखामळ पळयल्या तक्षण सगळें तूं डिलीट करिना गे. पुता हर एक दिसा तुजेर हांव नदर लावन आसा. हर एक दिसा तुजेर म्हजी दिश्ट लावन आसा. म्हाका कळीत आसा तूं कितें करतें म्हणून, खंय चुकतें आसय म्हणून, कितले म्हणून म्हजे तो पयस वेते आसय सगळें कळीत आसा. जाल्यार हांवें तुजो मोग केला. जॉन चॅप्टर 3:16 म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें समर्पण दिलें. हे भुरगे म्हणा लागले केन्ना ह्या भुरग्याचो तरणाट्याच्या मुखामळ पळयता की सगळें डिलीट करून सोडटा, परतून ताच्या मोगान पडटा. सेम म्हज्या मोगाचें न्हू देवान आमच्या जण एकल्याची मुखामळां पळयली आनी आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें धाडलें. मात्र न्ही पुता हांवें तुजें मुखामळ पळयलां, हांवें तुजें जिवीत पळयलां. आज तूं कितें करता हांव जाणा. हांव तुजो मोग करता. मोगाचें न्हू दीस जायसो तो देव चलोवन व्हरता. ते विस्वासी दयाळ काकुळदार देवा सांगता विस्वासी रावया. जे कितें आमच्या जिवितान ल्हान व्हड घडता जावं फुरो परतून सोम्या म्हजी काकूत कर. हांव चुकलां, हांव वस्कत जेजू म्हणून घालत्या रितीन मागा. तसो जेजू परतून तुका उंच बारतलो. आमेन. एकडे गायनान भाग घेवया आनी प्रत्येक देवा अर्घ दिवया, स्तुती करया, वाकणया. हर एक अर्घ दिया तुमी ताका कित्याक ताणें केल्या बऱ्यापणा खातीर. आज आमचे भाग्यवानपण पळोवन न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू ताची काकूत अगणीत आसल्या कारणा खातीर तो विस्वासी देव आमकां हर एक घडी बाच्या लाबोन आसा. गायनातून अर्घ दिवया. हांगाची 2 टेस्टिमोनी आमी आयकुया.
तांताच्या शाबीत म्हाका राखता गोपान घेऊन ताच्या सर्गी बंदराक पायता सोमी म्हजो गोडी कांय ना उणें म्हाका तणे तणासले कडेन सोरो दिता म्हाका म्हज्या जिवाक नव्यान सोमी घटाय दिता सारके नीट वाटेर सोमी सलोन भरता कती दुकान म्हज्या मोगान तो बुजयता अंकरान चलताना उजवाड म्हजो जाता सोमी म्हजो गोडी कांय ना उणें म्हाका तणे तणासले कडेन सोरो दिता म्हाका बंट वर्तान उलयता म्हजे चेरकेची साकती कशें येता ताका एका हप्त्यात ताप आसले कितले वखद दिल्यार ताचें ताप रावनातले अशें लास्ट टायम डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन धाडलें तेणी म्हाका देवाचे उतार दिले आमी ते रिपीट करनासले हांव ताचे उपरांत ताचे ताप रावले कितें व्हडलें अजाप केलें तेणी देवाक मार्गान दिता तशें आमच्या चेरकेक तर मागिरल्या डिवायन मर्सी ती म्हाका देव बरें करूंक म्हणटा हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. सर्वेस्परान म्हज्या जिवितान केल्ल्या उपकाराक आर्गां पटोवन म्हजी साक्ष दिवंक अपेक्षिता. म्हजी ही दुसरी साक्ष. म्हजो पूत गलपतान रजेर आयिल्लो पाटी वेतना ताच्या एंट्री विजाचेर ताचो पासपोर्ट नंबर रॉंग आसलो. एअरपोर्टान काय प्रॉब्लेम जाता गी म्हूण मस्तू भियोन आसलें हांव आनी जेजू कडेन मागोन आसलें हांव. कांय प्रॉब्लेम नासतना बऱ्या तरान तो घालपाक पावलो. तें पावतच ताच्या कामाच्या जाग्यार मस्तू प्रॉब्लेम्स आसले तें सगळें जेजून निवारलें. ताका जावं सदांच अर्गां आनी होगळाक अशें जायत्यो अजापां जेजून म्हज्या जिवितान केल्यात. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया हालेलुया आमेन. आमी बसून जावन एकले उसार या आनी 2 टेस्टिमनी आमी आवळ आयकुया. साम चॅप्टर 2 वर्स 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकन शेक तुजे अधीन करता. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भिये नाका. साम चॅप्टर 91 वर्स 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. साम चॅप्टर 9 वर्स 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली कित्याक तुका सोत्तऱ्यांक तूं सर्वेस्परां सांडून घालिलें. जेरोमिया चॅप्टर 30 वर्स 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. हांव कुडलतल्यान प्रेमा उलयतां. म्हाका मेळिल्ल्या उपकाराची टेस्टमनी दिवंक आशयता. पयलीं जावन आसा म्हाका गॅस्ट्रिकाचो प्रॉब्लेम आशिल्ले. कितलो वखद केले जावनातलें. म्हाका दाळे पोटान तोपचें या गॅस पलवी जावचे या फुलनेस जावचे अशें म्हाका मस्त बेगीन दिसून आसलें. ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांव मागून उरतालें. तशें येयल्या दिसांनी हें नापयस जालें. दुसरी सक्स जावन आसा म्हाका दुबय वचूंक 1 म्हयन्याची रजा गरज आशिल्ली. एक्चुली आमचें मॅनेजमेंट 1 म्हयन्याची रजा दिनात. हांव देवाचें उतर रिपीट करून दायलान विसरून गेली. म्हाका रजा फावो जाली. आनी तिसरी सक्स जावन आसा हांव भोंवूंक गेल्ल्या टायमार म्हजे 10,000 रुपया भायर पडले. कितले सुद्दां ती म्हाका मेळूना. अजापितालान सोदून अर्ध्या घंट्यांनी अजापितालान जेजून तें दाखोवन दिलें.
तेणी मेळिल्ल्या उपकारा खातीर हांव देवाक अर्गान होगळाक दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देवाचें उतर आमकां रिपीट करून आमकां मेळिल्ल्या उपकारा खातीर तांकांय अर्गां दिता. तशेंच तांच्या वावरांत तांकां जैत मागता आनी बरी बळ भलायकी मागता. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव कुवेतां म्हाका देवान दिल्ल्या उपकारांक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें म्हज्या पुताची विजा ट्रान्सफर जावंक मस्त प्रॉब्लेम जाले. हांवें 4 फावटी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें, जाल्यारय तांणी सगळी पिटिशनाक कुडलें देवाचें उतर धाडलें. ती सर उतरां हांव सदांच रिपीट करतलें. लास्ट 1 दीस आसा म्हणटना परत्यान पिटिशन घालें, ताकाय तांणी देवाचें उतर दिलें. दुसरे दिसा सकाळीं विजा ट्रान्सफर जाली म्हूण खबर आयली. येदे व्हड उपकाराक म्हाका देवान दिलां. देवाक जावं अर्गां होगळाप, मान आनी महिमा. तशेंच दुसरी टेस्टमनी, म्हज्या गांठी दुखू कठीण आसली, ती आतां मस्त बरी आसा. तिसरी टेस्टमनी, म्हज्या वेकेशनाक 1 मंथ पास जावंक हांवें मागल्लें, ती म्हाका मेळ्ळी. ह्या सर उपकारांक हांव देवाक म्हज्या काळजांतावन अर्गां दितां. न्हीद जावन आमच्या कश्टांक देव बळ आनी धैर्य दिता. तशेंच दीस रात आमच्या पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सीच्या ग्रुपाच्या सर सांद्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक, याजकांक आनी डिकन्सांक देव बरें करूं म्हणटा. तांचे वयर देवाची दराळ आशिर्वादां सदांच मागता आनी तांकां राखोन दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचेर एक घडी आमचे दोळे धांपया. आयचो दीस वो शुक्राचो दीस आशिर्वादाचो, बेसांवाचो आनी कृपेचो जावं दी. कित्याक देव दयाळ, देव मोगाळ, देव काकूदार आनी देव विस्वासी त्याच देवाचो आज रावून ताचे तें एक जावन रावून जियेल्ले वयसल्यान खंडीत जावन आमच्या सगळ्या गरजेतावन आज तोच आमकां आदार दितलो. सगळ्या अकंतातावन इरातावन बेजारात आमकां सुटका लाभयतलो. मागया मोगाळा बापा, तूं विस्वासी आनी दयाळ. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांचेर तुज्या मुखामळाची दिश्ट तूं लावन आसाय बापा. आमी अस्कर परतून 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 पाटी वेते आसा बापा. आज काकूत तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दिश्ट लाय बापा. सगळ्या वायटा विघ्नातावन राख आनी निवार, सगळ्या बंदडा बंद कडेन सुटकले बापा. तुज्या आत्म्यान आमकां बोर, सर्गीच्या सक्तेन सर्गीच्या ग्रेस्क्यान आमकां जण एकल्यान बोर, पवित्र आत्म्याच्या ध्यानान फळान सक्तेन आमकां भर म्हणून आमी तुजेले परतून मागता आसतना आयसीयूंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणाचे तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, आज वावराक भायर सरल्या तुज्या भुरग्यांचे नदर लाय. भायर भितर वता आसतना तांकां राख आनी सांबाळ. तांणी जोडिल्ली जोड तांच्या हातांत उरोवन दी. सगळे पिडेंतावन कश्टांतावन अनवरांतावन तांकां राखून व्हर. तांकां उदरगते पावय सुम्या. आयचे समोतीक समाधान लाभय सुम्या. खंयच्या अवघड अनाहुताक ती वळख जायनासतना, संवसाराच्या गजालेक आनी रट्टावळे ती भितर सरिनासतना पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल सर्गीच्या बापा तुका अर्घ दिवंक, वांकणी करूंक, स्तुती करूंक आमकां जण एकल्याक कृपा बोळ सकत लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हाका न्हू प्रत्येक तरान आज आमी एनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच सेक्रेट हार्ट चर्च वर्काडी येया व्हडा संख्यान सांगा एकामेकाक आनी सुमेची दैवीक सकत तुमी अनुभव करा. बारिनाची रिटीड ह्याच 18 ते 22 तारीख, बारीचे 18 ते 22 तारीख सांजे 5 जावन 8:30 पयल्या दिसा जावन आसा 18 तारखेर. तशें 19 7:30 to 9:30, 20-21 7 to 9 o'clock, 22 नायट विजील 7 o'clock तो 12 o'clock पर्यंत. म्हणजे मग न्हू बारी नासते जण एकले मागया आमी सांगाता मेळया. कोणी सुख येनासतना 5 दीस आमी सांगाता मेळून ते जेजू आराधना करता आसतना ह्या मोठ्या रितीन जेजूस आमची काळ जमाना परिवर्तन कर. त्याच गांवांत हाताखाली सगळीं कामां तो देव आमकां पोंता पावोन दिवन मागया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी जण एकले आयकुया. Good morning, Divine Mercy team. My name is Manpreet Kaur Shimar. On June 3rd, I had put a petition to the Divine Mercy team for my daughter to complete her air hostess training and join any airlines successfully. Now she has completed her training without any obstacles and has started flying international with the base in Mumbai. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. My second petition was for my son to get a job with a desired post in a good company.
Thank you, Lord, for granting my son a job in a good company with a good salary. My third petition was on June 17th. I had put a petition for my pet dog, Romeo, who was paralyzed and was not able to walk as he was bitten by the stray dogs in the society. Soon after I had put in my request, on the very next day his health started improving, and within few days only he was able to walk, and now he is running and playing around the garden happily. Sorry for the delay of my testimonies. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus, for showering your tremendous blessings upon me and my family. Thank you, Brother Prakash and team, for spreading the word of God. God bless you all and your family. ब्रदर हांव एक म्हजी टेस्टमनी दिवंक अशें येता वेळ केल्ल्या पश्चाताप पावता हांवें म्हजो एंजियोग्राम धरलो म्हजो हात उजवो हात बावल्या समेत बावळो तावन सकयल म्हणसर एकदम दूख आहलो पडापडांनी आहलो वयर करूंक जायनासलो सकयल करूंक जायनासलो तुमकां हांवें पिटिशन घाल्लें तातूंत म्हजो बावळो कंप्लीट गूण जाला आतां मस्त बरेंपण जाला हात कंप्लीट गूण जाला त्या खातीर हांव जेजू कारगां दिता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा म्हजे खातीर मागिल्ल्या खातीर तशेंच सेकेंड टेस्टमनी म्हजे गांठी दूख आहल्यो पांयाची गांठ उजव्या पांयाची एकदम दूख चलोवंक जायनासलें म्हाका आतां कंप्लीट गूण जाल्या ब्रदर गांठ दूख कंप्लीट गूण जाल्या पूण हांव दिमी घालना दिमी घाल्ल्या क्षणी शिरो तिके जाल्ल्या क्षणी तिके दुखल्या बरी जाता देखून हांव दिमी घालूंक वचना पूण पांय दूख सुमार जाला म्हजो मस्त कंप्लीट गूण जाला ह्या खातीर हांव जेजू काळजांत आर्गां दिता आनी टेस्टमनी दिवंक वेळ केल्ल्या पश्चाताप पावता आनी तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा प्रकाश आनी टिमाच्या सर संध्यांक लॉर्ड हालेलुया आमी उडपीदान उलोवचें देवान केल्ल्या चड आसऱ्या देवाक आमी अर्गां दिता म्हज्या मिसेसान म्हज्या चेरक्या 7व्या सेमिस्टरांत एग्जामांत हुशार नासलो तो हुशार जावन एग्जाम बरें करून बरोवंक आनी पास जाल्यार सक्सेस जावन बसयल्लें आनी आतां तो रिजल्ट येवन पास जाला देखून आमी अर्गां दिता आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रूप आनी ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या हर एकल्यांकी आमी देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू जिजस प्रेज जिजस हालेलुया हालेलुया आमेन हॅलो म्हजें नांव जॅनेट म्हणून हांव एक टेस्टमनी दिता एक्चुली म्हाका म्हणल्यार एक आमचे फ्लॅट रेंटाक दिवंक आमी मस्त तेंपान ट्राय करता आसली फॅमिली घालूंक बट समाव आमकां मेळूंक नासलें आतां आमकां डिवायन मर्सीचे वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें तें आमी रिपीट करतात आसल्या आतां आमकां बरी फॅमिली एक मेळ्ळ्या आतां फ्लॅटाक मस्त थँक्यू गॉड हालेलुया